पंचायत वेंचणुके खातीर भाजपा, काँग्रेस, गोवा फॉरवर्ड आनी रेव्होल्युशनरी गोवन्सान नेटान तयारी सुरू केल्या। काँग्रेस, गोवा फॉरवर्ड आनी रेव्होल्युशनरी गोवन्सान भाजपा आड आघाडी करून जिल्लो पंचायत वेंचणूक जिखपाचे दिकेन पावल मारला। जागे वांटपाचे बाबतींत उलोवप सुरू आसा। कोणाक कितले आनी खंयचे जागे जाय हे विशीं उलोवप सुरू आसा। आरजी आनी गोवा फॉरवर्डान काँग्रेसी कडेन 10 सिटां दिवची म्हूण मागणी केल्या। हाजेर मातशे वयर सकयल जाला आसुये, पूण सिटां वांटून घेवपा विशीं वाटाघाटी चालू आशिल्ल्याचे गोवा फॉरवर्डाचो मुखेली विजय सरदेसाय सांगता। हांवें बेसिकली तांकां एक ब्रॉडली एक फॉर्म्युला असो दिल्लो स्टार्टिंगाक की 10 सीट आमकां 10 सीट आरजीक आनी 30 सीट काँग्रेसीक अशें आसचें। आतां ताजेर मातशें वयर सकयल जाता आसतलें, पूण डिटेल्स आज मेरेन हांव तांचे कडेन उलोवंक ना। डिटेल्स म्हळ्यार एक्झॅक्ट नेटिग्रिटी जावंक ना। थोड्या सिटांचेर आमचे मातशे तांकां दिसता आमचो सीट, आमकां दिसता आमचो कॅन्डिडेट बरो आसा, सो हाजेर मातशे वाटाघाटी चालू आहा। बेगीन रिजॉल्व जावंक जाय। तातल्या मदीं राय सीट जो ST आशिल्लो तो राय सीट ST वुमन जालो। आतां हें अशें करूं येता, एक नोटिफिकेशन येतकर कोर्टान केस आसतना पयले दिसा तूं चेंज करता। आज केस येवपाची आहा, काल तांणी तें चेंज केलें। तशेंच काल राती युरी आलेमावाचे कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हळ्यार असेंब्ली सेगमेंटान एक जिल्लो आसा तो शेड्यूल कास्ट केला। सो अशे लास्ट मिनिट चेंजीस वेदर दीज आर लिगली टेनेबल आनी ताजेर हे इलेक्शन खरें जातलें काय हे इलेक्शन ना करपा खातीर सरकारूच हें करता काय कितें हो एक प्रश्न येता। गोवा फॉरवर्ड आनी RGP जे जागे मागतात ते सोडून जिल्लो पंचायत वेंचणुके खातीर हेर जाग्यांचेर उमेदवार निश्चित केल्यात। तांची नांवां बेगीनूच जाहीर करतले म्हूण काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकर सांगता। मंगळारा काँग्रेस हावजात जाल्ले बसके उपरांत पाटकर उलयलो। काल मीटिंग जाल्ली, आयज परत मीटिंग, काल मीटिंग म्हणलें की मातशी कितें उरलां म्हणून आमी आमची प्रदेश इलेक्शन कमिटीची आज मीटिंग आशिल्ली जे थ्रू प्रोसेस थ्रू ब्लॉक आनी मागीर डिस्ट्रिक्टान स्क्रिनींग जावन जी नांवां सगळीं आयिल्ली कॅन्डिडेटांची ती परत एकदां आमी आज डिस्कस केल्या। वेर देर इज नो डिस्प्यूट रिगार्डींग मनोज परब आनी विजय सरदेसाय जे मागता ती सोडून बारींग अदर वी हॅव डिस्कस्ड and we have finalized the final list for the candidates and very soon we will release it. पळोवया मरे ते बाकीचे तांकां दोगां कडेन उलोवन we will take a stand and then ज्या जाग्याचेर डिस्प्यूट ना that list we will release. ते आमचे इंटरनल डिस्कशन तेंचे कडेन चालू आहा। ताजेर फायनल कितें तें कन्क्लुजन येवपाचें उरलां म्हणून ती सिटां सोडून बाकीचे वी हॅव डिस्कस्ड। काल एका पार्टनराक आमी मेळ्ळ्या राती, दुसऱ्या पार्टनराक आमी मे बी आतां मेळटले आयज मेळटले। ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक TV।